बसल्यार गाडयेचेर गुणो तुम्ही आयज हांगा येयल्ली कितें जालें एक्झॅक्ट? आम्ही तिला बसलेले ना आमकां भरा म्हणून सांगतली सामान आम्ही भरले आणि दुकानाकडे दवरले काल बंद आहा म्हणून आमकां चान्स मेळाला दवरपाक. जर आम्ही दिसात जर अशी करूंक लागले आमची पोटां कशी भरतलो हां जाल्यावर तो आनी एकटो येला आनी तो कोण आमी वळखुना. आमी वांगडा रावले वांगडा रावल्या बरोबर तो म्हणपा लागला आरे तांकां भाजी लाव दे आनी खपो दे तांकां बाबडे आज आयतार ना तुका जाय जाल्यार घेवन न्ही जा म्हणपा लागला सगळ्या मुन्सिपाल्टी. सो तुम्ही आयज हांगा मुन्सिपाल्टीन येयल्ली सीपीक मेळपाक कितें सांगलां तुमकां? काय सांगो ना. सो हांगाच बस म्हटलां? आम्ही बाहेर बसलो अजून काय सांगू. सोमारा दिसा पयली बसोंक दिनात आमकां. खंयसर तें शकुंतला कडेन? शकुंतला बसोंक दिना ताका लागून आमी आतां आयज येयले. म्हणजे काल तुमी बसलेले थंय न्हू? काल बसलेले कालूय आमकां उठयले आयज बसलेले आयजूय उठयले. काल पुलीस कंप्लेंट कितें केलें तुमी? कोणी गाळी घातली म्हणून कितें तो? कोणी कोणी घातली गाडी आनी आतां मुन्सिपाल्टीन कितें सांगलो तुमकां? अजून तुमी व्हडले अजून काय सांगू ना. गेल्ले भितर तुमी? भितर वचोंक ना आमी. भितर वचोंक ना? कित्याक वचोंक ना भितर? अजून आमकां कितले जाणां आहा तुमी आतां? कितले? हे सगळे थंय बसता शकुंतला कडेन बसता हे डिस्कशन झालं तिथे. म्हाका काय म्हणपाचें ना हांव म्हाका फक्त आतां इतली वर्सां मार्केटान बसला म्हाका फक्त एकी कडेन पयलीं सायलान जागो दिवची म्हाजी म्हणजे मागणी. तुका जागो दिलो काय बाकीचे मरो? ना बाकीची मरोंक न्हू मागीर? बाकीचे म्हणना आमी आतां बसतात न्हू आमकां सगळ्यांक जागो दिवचो. पयलीं वयताना तुमी सगळीं गेल्ली वांगडा एकटो आनी मदींच थोड्याच जाणांक आतां बसोंक दिता तुजें कितें म्हणणें? ना तशें रावता थोड्या जाणांक ना सगळ्यांक दिता पूण तेंचे पयलीं खंय तांकां बसयला थंय दिता ना म्हणूंक ना. थोड्यांचे खंय 2 जागे आसात पळय तें म्हाका खबर ना. एक मार्केटानूय आसा थोडी भायरूय आसा थोडी भाड्याकूय दिता थोडी दुसऱ्यांकूय बसोंक दिता. आमकां तें म्हाका खबर ना. गिरायक जायना तो जागो कितें जालो? जागो तो थंय जाता म्हाजो घो बरो ना म्हणून तो जागो थंय सांजना भायर टपाकार म्हणलो इतले पयशे बरे तूं भाड्याक दिल नाका? ना तें भाड्याक दिलें. तसोच आसता. आतां कोण बसना हयसर आतां? मागीर तुजे सोफा घेता त्या जाग्यार तो ते बंद आहा म्हणून? थंय आनी कोण बसना तर येवन खाली आल्या ते खाली आसा ते सप्लायकारांनीच कितें केलें कितें घालता तें आनी कोणाक तेणी कोणाक तरी दिलें. तुमकां खबर ना तर जागो तुमचो आनी शॉपेकारांक दिलो तुमकां कितें मेळटा बी? ना काय ना मी सांगलें ना कित्याक जालें. तुमी विचारूंक शॉपेकाराक मागीर? ना तो म्हणाला पयशे भर तुजे कडेन जायना जाल्यार तूं जागो कर. सोडले तुवें? सोडूंक ना सांजे टायमार म्हणजे हांव करतात ना तुका हप्त्याक जागो न्हू तो मागीर तेणे कसो भाड्याक दिलो? ते हांव नको तुमी कंप्लेंट बी करतली ना ना करची? कित्याक खातीर? ना कंप्लेंट आनी करून कितें फायदो आहा काय फायदो ना. तुजो जागो न्ही तो तुमच्या पूण आतां एक कोण ना जागो कोण हा एकटे जाण जागो तुमचो न्हू. सांगपाचें म्हणल्यार कितें आहा गेल्या वर्सा आमी लिस्ट दिल्लें पळय ते लिस्ट आमकां आमी मॅडमी कडेन दिलें कळ्ळें आनी तेंचे स्टाफाचे कोण आसले तेन्ना तितून अशें ठरलें की गेल्या 17 नांवां आसलीं आमची न्हू 17 नांवांची लोक आहा पळय तेतले थोड्यांक दिसता तितून थोडे पयलींचेय लोक आहात कळ्ळें. तेन्ना ते आमकां कितें बसोंक जाय पळय ते तणा परबेक आनी चक्राचेर. आनी दुसरें म्हणजे गजाल कितें तें ब्युटिफिकेशन थंय बसपाक सदां डेली एलावड ना म्हणटा तेंचो कायदे आहा बरयल्ले भितर कळ्ळें. तेच्या विरुद्ध आमी वचोंक शकना. आमकां पळय आतां चक्रार जावं बाकीचे दीस दिता ते आमी बसपाचें इतलें आनी जे पळय 17 ते 27 लोक आहा पळय ते तितले थंय बसना ते आमकां सगळें तेंच्यांनी चलना कळ्ळें. आनी आयज खूब लोक येता थोड्यांक आमी वळखाय ना थोडे लोक येता बसता आमी कोणाक धांवडूंक शकना कळ्ळें. मेन आतां भितर उलोवप कितें जालें? भितर तुमचें मेन उलोवप आतां कितें जालें सीपी आनी सुयो वांगडा? मेन उलोवप म्हणजे कितें हे तेंच्यांनी आमकां सांगलां म्हण आमकां ते आयकता आतां जितले आहा पळय लिस्टार तितल्यांकूच हें केलां तेंच्यांनी. आनी काल कोणाचेर कोणें गाडी घातल्या पळय तेजेर गाय पळय सवल्या पळय हें केल्या पळय ते आतां कितें करपाचें आमी आतां व्हडलें करपाचें ना कळ्ळें. आतां आमच्या भितर तें सगळें आमी ठरोवपाचें म्हाका एक व्हडलें करून फायदोय ना. म्हाका एक तुजें नांव कितें? ते एक उलयलां सागर तर म्हजें नांव. सागर म्हाका एक सांग काही तुमकां ऑलरेडी भाजी मार्केट दिल्लेलें आसा सारकें. काही भितून बसतात काही लोकांनी भाड्याकूय दिल्लेलें आसा दुसऱ्याक जाग्याक बसून येता
आणि तेच परत येऊन तुमी शकुंतलाकडे बसतले हेचेर कितें म्हणणें तुमचें? हेचेर कितें आहा जाणा आतां कांय वर्सां तेन्ना मार्केट बांदलेलें आहा न्हू हांव नाका आतां हांव चड वर्सां जावना म्हाका आदी हातून तेन्ना पूण कितें आहा कांय लोकांनी थंय जागे भाड्याक दिल्यात आनी ती भायर बसतात सरावंडींग एरियान भितरूच मार्केटाच्या दिसून तांकां म्युन्सिपाल्टीनी करूंक जाय तुमकां दिल्या बसून आनी तुमी भाड्याक दिल्या आनी तुमी परत भायर बसतात ते तेंच्यांनी ते आमचो प्रश्न काय ना आमी कोणाक ब्लेम करूंक शकना कायद्यानुसार 17 जाणांक जागो दिल्लो हय हय तो जागो दिला म्हणजे टेम्पररी फिक्स आहा न्हू हय ती कित्याक ती सरावंडींग एरिया पळय आहा न्हू ती ब्युटिफिकेशनाची पार्किंग एरिया तो एक बस जाल्या म्हणून तेंच्यांनी आमकां एक चान्स दिल्लो बसपाक काल सांगताना 27 जाली आनी आयज 45 कशी जाली आयज जाता कित्याक तितून थोडी भर पडली ना आमी कांय कोणाक आपोवंक ना आमचे पळय 17 जाणां आसले तितल्यांकूच आमी सांगलेलें बरं आता डिसिजन कितें जालें 17 आहा तांकांच बसोंक दिवप थंय हय तेंकांच बसोंक दिया म्हणजे ते सणा परबेचे 17 आसतात हे सर्कला कडेन आनी बाकीची जी आतां ती बाकीचे कितें पळय ते आतां शुक्रारचे सगळ्यांका बसोंक दितले तेंच्यांनी नांव त्याच जाग्याचेर हय आनी एरवी दिसा आतां एरवी दिसा आतां तेंच्यांनी आतां एरवी दिसा फक्त तुमी 17 तेंच्यांनी जाणां हय 17 जाणांतल्यांक तितून थोड्यांक चूज केले पयलींचे बी आहात न्हू भितर थोडी कित्याक म्हणटा कितें थोडे थंय बसताले की बांय कडेन खंयचे ते हांगर येवन बसले थोडे हितून आनीक भर पडले आतां तेंच्यांनी डिसिजन कितें तें घेवपाचें कित्याक आमी सगळ्यांचे आनी लेबर स्टाफान जे कितें तुमकां अपशब्द वापरलेले पळय अपशब्द उलयलो तेणी काल उलोवन गेलो तो पूण आतां कितें आमच्या भितर कितें तें ठरोवपाचें न्हू आमी कितें ठरला तेजेर कित्याक काल तुमी कंप्लेन करून येयले तो एक न्हू आतां चुकलो म्हणून शकता रे आमी कित्याक जाणां चिडशेक केन्ना कळ्ळें तुमकां चुकलो म्हणून हय तुमकां केन्ना कळ्ळें चुकलो म्हणून तो नाही म्हणटा रे हांव आतां एक म्हाज्या हितून उलयता रे हांव एक उलयलो तुका उलोवन गेलो तो पण आतां बाकीच्यांनी कितें तें सांगपाचें मागीर तुमी आमी आयकलां. पुलीस कंप्लेंट बी कित्याक तुमकां केल्या अशें कितें दबाव येयला म्युन्सिपाल्टी वयल्यान की चुकलें आतां म्हणटा ते ना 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 तशें काय हां तशें काय मागीर काल पुलीस कंप्लेंट कित्याक करून गेला आमकां तर दबाव तेची बी पळय आमी कांय सवल्या म्हणा तुमकां कोणी फुडें काडले पुलीस कंप्लेंट करपाक हे फुडें मातशी हां आमचे आमीच केली तुमचे तुमीच कंप्लेन केली घेतल्या म्हणून आमी केलें तर कित्याक कांय सॉप सारकें न्हू आतां कायद्यान कितें आतां सांगूं येता न्हू आतां आमी कायदो दुसरे वाट मानता. कोणी तुमकां काही सोंपपाचें आनी वचपाचें हेच जालो अर्थ न्हू आयज सांगता आयज हां व्हेरी गुड तशें एक जालां तशें हांव उलयलां तशें फाल्यां येतलो आनीक गाई जाय पूण आतां आमी सांगलां तांकां मॅडमी आमी मॅडमीच्या विरुद्ध कांय उलोवंक ना कोणाक आशिर्वाद आयक जे काही भाजी विक्रेते महिला आसा पळय त्यो हांगा पालिकेन येयला तुमी म्हाजी अध्यक्ष आसले म्हाका कितें सांगपाचें आसा म्हाका दिसता पळय अशी आदले कावन्सील जे आसले तेन्ना एक वेजिटेबल मार्केट बांदलेलें एका कित्याक वेजिटेबल लोक घेवन भायर बसचे न्हू म्हणून एका एक मार्केट बांदलेलें आनी तेन्ना भितर हे केलें म्हाका दिसता आतां तेन्ना जे कावन्सील आसले तेंच्यांनी हांकां प्रोविजन करूंक नाका खंय कारण आयज हांवें खुबश्यो तेंच्यो बायट्स पळयल्या खंय खंय ग्रुपार मॅसेजी पळयल्या आदल्या कावन्सिलांच्यो की तांकां तेंच्यांनी घातला शेम म्हणून एका आमी लोकल वेंडर्सांक उठयता म्हणून आयज म्हाका सांग हे लोकल वेंडर्साक केन्ना वेजिटेबल मार्केट बांदलेलें तेन्ना ते प्रोविजन करूंक जाय आसलें न्हू तांकां आनी म्हाका दिसता प्रोविजनूय तेंच्यांनी केलां आनी थोडे लोक ते भितरले हे सोडून भाड्याक घेवन म्हाका दिसता भायर खंय तरी बसतात परत परत म्हाका सांग की वाडटा खंयचे वेजिटेबल जेन्ना हे मार्केट बांदलेलें तेन्ना म्हाका दिसता सगळे प्रोविजन केल्लें न्हू तरी आसतना हे भायर बसतात हे खंयचे येवन बसता तांकां तेन्ना कमी पडलें काय कितें मार्केट अशें म्हाका दिसता म्हाका तेंच उलोवंक जाय की बाबा हे वेजिटेबल मार्केटांतले आतां हांव आतां भितर पडलोलो मिटिंगेक ती 2 बायलांनी म्हाका सांगलें की तेंचे ऑलरेडी भितर आसले म्हणून थंय गिरायक जायना म्हणून ती भायर येवन बसता आतां म्हाका सांग गिरायक जायना भायर येवन बसले जाल्यार ते भितर आहात बसतात पळय तांकां गिरायक कशें जातलें आतां लोकांकूय संवय जाला की भायर येवन हें करपाचें म्हणजे भितर वयपाचें ना आतां म्हाका सांग जे मार्केट बांदलां तेजो वेजिटेबल मार्केटाचो जर उपयोग करून घेयना आनी हे लोक जर भायर बसून लागले फुटपाथी हाडूंक लागले सगळे हे करूंक लागले जाल्यार लोकांक इनकन्विनियन्स जायना सगळोच ब्लेम कावन्सिलरांचेर आनी हेचेर घालून जायना हांव म्हणटा कितें तांकांय शिस्त आसूंक जाय की बाबा आनी मेन म्हणजे कितें आहा तांकां जेन्ना काल उठ म्हटलें तेन्ना तेंच्यांनी हाजे म्युन्सिपाल्टी कडेन येवन कावन्सिलर कडेन किंवा चॅरपर्सना कडेन उलोवंक जाय आसलें ते डायरेक्ट तेंच्यांनी बोवाळ घालपाक स्टार्ट केलो हांव म्हणटा अशें करिनासतना तेंच्यांनी जर येवन हांगासर प्रश्न मांडलेलो कित्याक आहा तो सुटावो जातलो आसलो न्हू
आमकां लोकल वेंडर्सांक आमकां हें करपाचें ना हांगा. आनी दुसरें म्हणजे कितें आसा, ऑलरेडी जे मार्केटान आसा ते आदीं जर पयशे आसत जाल्यार नांवां आसतलीं आमच्या गोंयकारांचीच. आनी हे आतां भायले येयले म्हणटा, हेच तांकां लोक भाड्याक दिता, भाडें घेता तेंच्या कडल्यान. आतां हांव डायरेक्ट प्रूफ ना म्हणटकीर हांव आरोपूय करूं शकना तेंचेर. हे आतां अशी म्हणजे जाल्यार टावन वेंडिंग कमिटी जावपाक जाय आसली. टावन वेंडिंग कमिटीन हेंचे सगळ्यांचे रजिस्टर्ड जावपाक जाय आसलें. हांव आसतना हांवें प्रयत्नय केले आनी एका वर्सान ते म्हाका टायम हे जालो ना म्हणटकीर ते उरले, ते कंटिन्यू जावंक ना. एक टावन वेंडिंग कमिटीची मिटिंगूय आमी घेतलेली, मेंबर फॉर्म केल्ली. अमितेश आसतना आमचो शिरो तेन्ना सुरू जाल्ली आनी आतां शेटकर येयलो तेन्ना एक म्हाका दिसता मिटींग जाल्ली आमची. आनी मागीर तेज्या उपरांत ते फॉलोअप जावंक ना. हे जेन्ना सगळे भितर आतां वेजिटेबल मार्केटान हांवें सांगलेलें की प्रत्येकाक एक नंबर दिया, तेंची आयडेंटिटी घेया, की आधार कार्ड हे घेया आनी सगळ्यांक एक हे करा, म्हणजे जेणे आमकां कळटलें कितके लोक कोण खंय बसता, खंयच्या जाग्यार बसता. हांगा कितें जाता, मदींच कोण एक 4 वर्सां येना आनी 4 वर्सान तो येता आनी म्हणटा की आपूण हांगा बसताली, आपल्याक हांगासरले आतां बसोवंक दिना. 4 वर्सांक कितें आतां भाड्याक दिला तो 4 वर्सांक काय ना, 4 वर्सां कोण आपलो जागो सोडून कोण घरा बसचो ना. खंय तरी तेणें भाडें खाता आसतली ती थंयसर, नाल्यार वगीच 4 वर्सान येवन सांगता की बाबा आपूण 4 वर्सां हांगा बसतली, घोव बरो ना जालो, हे बरो ना जालो, आनी मेन अस्त्र तेंचेर हाडपाचें म्हणजे लोकांची सहानुभूती घेवपाची. हे खंय तरी चुकता. हे हांव म्हणटा की टावन वेंडिंग कमिटी करून तेंचे सगळ्यांचे रजिस्टर करपाचीं नांवां. हे आमच्या आमी खंय तरी आमी हितून कमी पडटा हे आमी मान्य करपाक. ही नांवां नोंद केल्ली ना तुमची, आतां कोण कोण बसता ते ऑलरेडी लिस्ट आसाच. पण हांव म्हणटा कितें, आतां जेन्ना टावन वेंडिंग कमिटी जाता तेन्ना ते सगळें सिस्टमॅटीक करपाक जाय. खंय तरी हांगा म्हणजे शिस्त हाडिना आनी जर रजिस्टर करिना हे अशेंच चालू उरतलें. हे कित्याक जायना, नेमकें न जावपाक कारण खंय तरी आमी कमी पडटा अशें आमी मान्य करूंक जाय. आनीक कितें हेच्या फाटीं म्हणजे आनीक कितें तरी आसा दुसरें आसतलें. आतां तेंच कळना म्हाका, कित्याक हांव जेन्ना म्हणजे हे जाल्लें, हांव चॅरमॅन जाल्लो तेन्ना ऑगस्टान हांवें सांगलेलें की बाबा हे कर म्हणून. ते जाला ही लायन जाल्या, ती लायन जाल्या, ती लायन जाल्या करून म्हाजो टर्म काबार जालो. हांवें म्हाका देंवचो पडलो. म्हणटकीर त्या फुडें मागीर जो चॅरमॅन जालो ताका ते फॉलोअप करूंक जाय तेणें. आतां कोण आसा चॅरमॅन? आतां सद्या साईनाथ आसा, गेले वर्स आसा आनी 2 वर्सां आसा. आतां म्हाजें म्हणणें कितें आसा की हे जर सुटावो जातलो जाल्यार हांकां आयडेंटिटी दिवंकूच जाय, खंयच्या जाग्यार कोण बसता हे पळोवंकूच जाय. आनी सगळें जर हे करीत आमकां नंबर ऑफ वेंडर्सूय कळटले कितके आसा ते, कोण खंय कितें बसता, कोण केन्ना येयना, हे सगळें नोंद जातले आनी सगळें सुरळीत जातलें. हे बाबतींत सायनाथा कडेन कितें तुमी चर्चा बी केल्ली मागीर आदी? आतां आमची तशी मिटिंगूच जावंक ना, म्हणटकीर चर्चा करपाचो प्रश्न येना. बरें. सगळे आमचे म्हापशेकार भाव आनी सगळे गोंयकार जे म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचे पळयता, आमकां अशें दिसतालें पुर्तुगीजा उपरांत जे गोंयान राजवट जाल्लेली आहा, गोवा स्वतंत्र जाल्या उपरांत आयज खंय तरी परत पोर्तुगीज बरें आसले अशें तरी म्हाका तरी दिसता. हांव एक प्रश्न करता हे म्युन्सिपाल्टीचे चॅरपर्सनाक आनी म्हापशेचे MLA. फाटल्या दिसांनी संदीप फळारी बाब जेन्ना चॅरपर्सन जेन्ना आसलो तेन्ना ती आमची शकुंतलाची प्लेस ही कंप्लीट खाली केल्ली. हेंचेर उत्तर दिवपाचें, खाली करून तुमी आयज ते वेंडर 6 म्हयने जाले बसता. तांकां काडपाचें कारण आनी बसोवपाचें कारण हें आमकां सांगपाचें. ती एरिया जी आसा न्हू ती पार्किंग एरियेक येना, म्हणजे हेका सोप्याच्या एरिया येना, म्युन्सिपाल्टीचो खंयचोच खंयच चोरून पयशे घेवंक शकना. तर ते हेंचे कडल्यान भायल्या कडल्यान ही जी आमची गोंयकार जी म्हणटात तेंचे कडल्यान पयशे घेवन तुमी ते पयशे कोणाच्या बोल्सान गेले आनी कोणी घेतले आनी हांकां थंय बसोवपाक कोणी अधिकार दिल्लो आनी तांकां बसयले कशें आनी काडटात कित्याक लागून. हेजेर आमकां म्हापशाच्या चॅरपर्सन आनी म्हापशेचे MLA हेजेर स्पश्टीकरण म्हापशेकारांक दिवपाक जाय म्हणून हांव अपील करतां. इतलेंच हांव सांगपाक गेल्लो, कित्याक लागून आयज ती बायलां आमची हांगा म्युन्सिपाल्टीच्या भायर दाराचेर बसल्या, रीणकारी कशी बसल्या, म्हापशेकारांचे रीण कशें दिसता. पूण हे म्हापसा मार्केटान कोणी येतलो, कोणाकूय बसयतलो आनी नगरसेवक आपणाक जाय तशें वागतले, कित्याक लागून वागतले. हे आमकां म्हापशेकारांक म्हापशेचे MLA आनी मुख्यमंत्री कडेन हांव रिक्वेस्ट करता, तूं म्हापशा शहराक पसून MLA कडेन कसलेंच काम जायना म्हणून तूं म्हापसा म्युन्सिपाल्टीन तेच्या येवन बसलेलो. तेज्या उपरांत परत हीच परिस्थिती कित्याक लागून येयली. अशी परिस्थिती म्हापशा शहराचेर हाडूंक फावना आनी तो डिमांड आसा की हे बायलांक जे कोणी वायट शब्द जर दिला तेंच्यांनी कंप्लेंट केल्या पोलिसां कडेन
तेजेर आमकां स्पश्टीकरण चेअरपर्सनाक आनी MLA हेजेर दिवपाचें आनी तांकां बेगींतल्या बेगीन थंयसर तुमी बसयला म्हणजे थंय बसूंक गावता अशें तरी जालें न्ही. आनी जे पयशे घेतलेले ते पयशे हे कोणा कडेन गेले आनी कोणी कित्याक लागून घेतले आनी हिशोब कोणा कडेन दिलो हें आमकां स्पश्टीकरण दिवपाक जाय म्हणून हांव डिमांड करतां. प्रश्न कितें आसा बाजारांत की आमचे वेंडर्स बसतात पळय भाजी बिजी घेवन हे आमचे गोंयकार हे खूब गोंयकार सारके म्हणजे हळडणचे म्हण आनी शिवरचे म्हण हे आमचे प्रॉपर गोंयकार आनी तांकां हे आमचे म्युन्सिपाल्टीचे कोण कारागीर आहा न्ही तांकां ते काडून उडयता. हांवें खुबदां पळयलां हे आयजूच अशें घडोंक ना हे खुबदां घडलां आनी हांवें तांकां खुबदां अशें विचारलां सुद्दां तुमी तेंचे कित्याक काडून उडयता तुमी प्लास्टिकाचेर घेवन बसतात ते थोडे पाटले घेवन बसतात तेंचे काडून उडयता आनी बरे व्हडले कोण मनीस आहा पळय तेंचे तुमी हात लायनात. आनी हांवें खुबदां बाजारांत सुद्दां नुस्त्याच्या मार्केटांत सुद्दां पळयलां नुस्तें बी घेवन बसता अशी जाणटी बाबडी खुबदां हांवें पळय तेंचे काडटात प्लास्टीक आनी अशें उडयता आनी पाटले घेवन बसतात पळय तेंकां काय पळय सुद्दां ना. ही परिस्थिती म्हणजे हे भेदभाव करतात ती बाबडी गरीब इल्लेशे प्लास्टिकाचेर घेवन बसतात. आतां भाजी सुद्दां हे आमचे गरीब लोक ही बसतात ती घरा कडेन पोर्स लायतात आनी कितें हाडून विकतात ती तांकां तुमी काडूंक सोदतात आनी जेन्ना जागो खाली आसतालो पळय थंय तुमी भायले लोक येवन बसल्यान तेंचेर तुमी दोळे आड करता. म्हणजे हांव म्हणटा कितें ही चेअरपर्सन आसा आनी CO आसा म्हण आमदार आसा हेचेर हेंचे तालमील काय ना लक्ष ना हे केन्ना बाजारांत भावात ना हांव सांगता तुका. आनी चेअरपर्सन आसा न्ही हांव खुद्द चेअरपर्सन जालें चेअरपर्सन ही म्हापश्याची आमची म्हापश्याची चेअरपर्सन ती केन्नाच भायर सराना ती वाड्यारूच भायर सराना जाल्यार बाजारांत कितें भायर सरतली असो प्रश्न आसा हो. तुमी गाडयेनी भोंवले AC रुमान बसले AC ऑफिसान बसले म्हणून कामां जायना ही सुटची ना कामां आनी आमच्या हरकिल्यांक हे आड्डी मारची पडटा हे लोकांक लागून आमकां बॉब मारचें पडटा. कालचो बाजाराचो इशू तसोच जालो बंद म्हणून सांगले पयलीं आनी हेजेर हांवें त्या दिसाच सांगलोलो की हो बंद इशू हो जावचोच ना म्हणून. कित्याक सांग हे बाजारकार आसान पळय थोडे हेवटेनू आसा आनी तेवटेनू आसा दोना व्हडार पांय थेयल्ल्या आमकां खबर आमी पयलीं पसून जाणा न्ही केन्ना हितूर लोक कोण येना आमी 10 लोक दिसता थंयसर. आतां तुमकां बायट सुद्दां दिसना तेच लोक दिसतले बाकीचे हाताची घडी घालून सायडीक रावता आनी पळयतले. तेन्ना हांव चेअरपर्सनाक सांगता आमदाराकूय सांगता आनी CO कोण आसा तांकां की तेंचो हे कितें आहा पळय तो प्रॉब्लेम इमिजिएटली सोडोवप आसा आनी तांकां प्रॉपर जागो दिवचो तर एक शेड बीड घालून दिवची जेणे करून ती थंयच बसपाची आनी दुसऱ्या कडेन बसपाचें हांकां हे प्रोत्साहन करपाचो ना. आतां थंयसर होलसेलूय भितर जालें थंय कितें जालां तेच तुका सांगता न्ही हेंचे दोळे उगडान हे दोळे धापून हे केन्ना बाजारान वचाच नासतले हेंचे कोण मनीस आहा पळय ते पोतये घेवन वयता आनी हांकां बाजार पावयता ही म्हणून ही परिस्थिती जाल्या. कित्याक आतां तुवें म्हणलें बरोबर आसा की आतां बाजार केला हांवें तेन्ना एकदां आनी एकदां बॉब मारलेलो असो की खंयच्या हितून वच स्टेटीनी तो नुस्त्याचो बाजार म्हणजे थंय नुस्त्याचोच बाजार सरावंडींग तुका आनीक भायर नुस्तें मेळचें ना. भाजी जाल्यार भाजी तुका तेच एरियेन भितरूच भाजी मेळटली. हांगा कितें केलां हांगा फुलाचो मार्केट म्हण भाजयेचो मार्केट म्हणटा पळय भायर पार्किंग आसा थंयसरूच हेंच्यांनी बसयला. हे बसयला कोणाक ही हेंची मलाई ही हेंची मलाई भितर बॉल्सान वयता ही मलाई. तशें आतां आमकां भाजी घेवंक जाय जाल्यार स्कुटर खंय करूंक जाय पाक भायर हळडणच्या प्रासार थंयसर आनी ती पोती घेवन बाजारान येवंक जाय. असो म्हणून केन्ना बाजार आसता आनी हे भायर दुबय बिबय वतना कित्याक येता दुबय वतना तुमी मजा मारूंक खास भागोवंक वयता तुमची थंय वयता जाल्यार थंयचे पळयान तुमी ते विजन पळयान थंय कशें कितें आसा ते तशें कर हांगा तशें एकटूय कर हेंच्या नशिबानूच ना रे करपाक. कित्याक हे येयल्यान पळय हाडटा पळय आमी सगळे भोटे हाडटा खरो सांगचे म्हणजे भोटे हेंकां कांय अक्कल ना. हेंकां फक्त कितें आपलें कितें हें करपाचें आहा पळय चिरी मिरी तेच खबर आहा तांकां. तूं म्हाका दाखोवचें एक वॉर्ड म्हाका क्लीन आसा जाल्यार दाखोवचो ते हांव तुमचें सांगता तें आयकता 20 वॉर्ड आहा 20 एक वॉर्ड दाखोवचो म्हाका क्लीन आसा जाल्यार कोणच ना मरे. मागीर हेजेर कितें आहा तालमील तेन्ना तो वेंडर्साचो प्रश्न बेगींतल्या बेगीन हेंच्यांनी सोडोवपाचो. एक म्हणजे फ्रायडे सॅटर्डे आनी संडे अशे 3 दीस कंटिन्युअस कोण कोण येवन कंप्लेन सांगता. फ्रायडेचे आमकां कंप्लेन येयली म्हणजे म्हाका कॉल येयलो की थोड्या वेंडरांक सांगला की फाल्यांच्यान हांगा तुमी बसूं नाका. सॅटर्डे तांकां मूव केले थंयसून. तशेंच संडे हांव मार्केटान गेलो हांव म्हज्या कामाक जायचो तेन्ना ही सिच्युएशन थंय चालू आसली तांकां थंय मूव करपाक. आतां कावन्सिलान रेजोल्युशन सादारण 7-8 वर्सां पयलीं घेतला की शकुंतलेच्या स्टॅच्यूच्या भोंवती जी एरिया आसा
आणि पयली लेन आणि सेकंड लेन मार्केटाची म्हणजे ज्युवेलरीच्या फुडल्यान आणि क्लॉथ मर्चंटाच्या फुडल्यान ह्यो नो वेंडिंग झोन कित्याक थंय पार्किंगाची गरज आसा म्हणून आमी तें एक करून घेतली. आतां तेका एक्सेप्शन कितें आसा की फ्रायडे एवरी फ्रायडे आनी फेस्टिवल मार्केट गणेश चतुर्थी दिवाळी आनी क्रिसमस ह्या टायमाक आमी अनरिस्ट्रिक्टेड थंय सगळ्यांक रावपाक दिता. आतां जे वेंडर्स काल क्लेम करताले पळय 27 वेंडर्स थंय की आमी रेग्युलरली बसता अमकें तमकें तेंच्यांनी लास्ट इयर हांगा येवन ऑलरेडी रेप्रेजेंटेशन केल्लें. त्या रेप्रेजेंटेशनान तेंच्यांनी दिल्ली 17 नांवां. 17 नांवां पैकी घोव बायलाचें नांव आसलें कित्याक एक दीस आमकां घोव एक दीस बायल येवन बसता म्हणून सो तांकां एकूच धरपाचें. टोटल म्हाका दिसता 8 ते 10 जाण ट्रेडिशनली थंय आमची लोकल कोण आसा पळय बायलां ती थंय बसताली. हे आमी मातशें तेंचे कडेन उलोवन डिस्कशन जाल्या बरोबर कळ्ळें की हो नंबर 27 जावं कितें आसा तसो ना. 8 मे बी 10 जाण इतलीं वर्सां जालीं थंय बसता आनी तेंचे कडेन रेकॉर्ड आसा कित्याक सोंपो ते पे करता. आतां कंप्लेन दुसऱ्यो कितें येयल्यात एक म्हणजे आमच्या स्टाफान जे बॅड बिहेवियर केला तो आनी दुसरें म्हणजे सोंपेकारान तांकां रिसीट दिवंक ना. ह्या दोन बाबतींत तांकां आमी अश्युरन्स दिला की एक्शन घेतले. तेंच्यांनी पुलीस कंप्लेन फायल केल्या तांकां कितें असिस्टन्स थंय जाय ते आमी दिवचे. एज फार एज तेंचे कोण बसता ते पळय आमी मार्केट डेजिग्नेटेड एरिया ऑलरेडी तेंच्यांनी केल्या आनी चडशे हितूंतले आतां आमकां कळून येयला आयज की तांकां जागो दुसरे कडेन दिला पण ती सोंपो पे करता थंय आनी मागीर उठून परत हांगा येवन बसता. सो थोडे चुकता म्युन्सिपालिटी कडसून ज्या तरेन तांकां काल बिहेवियर करून काडले ते आमचे चुकता. सो आमी ते करचे न्हू आनी ते जे उठून दुसरे कडेन येवन बसता आनी मागीर मिस इन्फॉर्मेशन दिता. कित्याक काल जेन्ना हांव पावलो तेन्ना अशी परिस्थिती केल्ली की तांकां सामकें थ्रेटन केलें सामकें हें केलां कशें. ते बिहेवियर म्युन्सिपालिटीचें रॉंग. म्युन्सिपालिटीच्या खंयच्याच स्टाफान अशें बिहेव करचें न्हू आनी ताका हांवूय सॉरी म्हणटा बाकीच्यांनी म्हणचें पूण तो मनीस आसा तेणें येवन म्हणचें कित्याक सगळ्यांचे प्लेस ऑफ बिजनस आमकांय ते जाय थंय वेंडर येयल्ले वेंडरांकूय जाय थंय बसलेले. सो तो इशू आमी आतां तो सोडून दितात ते तांकां सांगलां की तुमी जाय तशें डील करा. जे म्युन्सिपालिटी कडसून जे सोंपेचे रिसीट येयना जावं कितें ते आमी तांकां इशू करूंक सोंपेवाल्या काकून सांगता. जागे चेंज करून जे ते चेंज करतात पळय दॅट वील नॉट बी टॉलरेटेड. कित्याक आमी एक जी आमी सिस्टम करता पळय म्हापशान ऑलरेडी खूब कन्फ्युजन आसा आनी ह्या कन्फ्युजना खातीर खूब कारणां आसा. तितून आमी जशे आसा तशे ते बी आसा. जागो चेंज करून दुसरे कडेन बसप ना. मार्केट इन्स्पेक्टर थंय ऑफिसान प्रेजंट आसता. मार्केट इन्स्पेक्टराक आमी हें बी सांगलां की तुमी थंय आमचे आनी कोण इन्चार्ज आसा पळय तेंचे नंबर भायर डिस्प्ले करून दवरा. सो तांकां कितें प्रॉब्लम जालो काय पयलीं कंप्लेन करा. म्युन्सिपालिटी कडेन येवंक ना कंप्लेनूच करूंक ना आनी डायरेक्ट न्यूज अशी स्प्रेड जाली की तांकां व्हडलें कितें तरी प्रकरण जाल्लें. जे वेंडर्स बसता पळय तांकां खंय बसताले थंयच गावतलो जागो रेगुलर डेज आनी ते 17 वेंडर ना. हो बायल आसा ते एकूच वेंडर. ओके 8 ते 10 जाण आसा. काल जे मार्केटान कितें कॉल जालो त्याच्या प्रमाणे आयज वेंडर येवन आमकां पर्सनली मेळिल्ले आसा आनी एज अ चेअरमॅन हांव आसलो मार्केट चेअरमॅन मागीर चेअरपर्सन आसली वायस चेअरपर्सन आसली आमचे ओपोजिशन एक कावन्सिलर आसा शशांक तेंच्यांनी काल तुमचे कडेन प्रेसा कडेन बायटूय दिल्ली ते आयज उपस्थित आसले. मागीर चंद्रशेखर बेनकर म्हाजो तसोच आशिर्वाद खोर्जुवेकर जो पयलींचो चेअरमॅन आसलो मार्केट आनी आतांचो मार्केट कमिटीचो मेंबर आसा. आमी सगळ्यांनी बसून जी मुख्य 5-6 जाणां बायलां आसली तांकां आपयलें आनी तेंचे कडेन डिस्कशन केलें. हेचे वयसून इतलें कळोन येयलें की तेंच्यांनी काल 30 ते 35 नांवां कितें तरी म्हाका दिसता प्रेसाक सांगलेली ती न आसा. पयलीं थंय फक्त 7 ते 8 बायलां बसतालीं. 7 ते 8 बायलां बसोन तांकां आमी केन्ना दुखोवंक ना किंवा काय म्हणूंक ना. कारण आमी जर पळयलें जाल्यार ती खूब जाणटी ह्या वयांनी आनी आमी तांकां केन्ना त्रास दिवपाक वचोंक ना. आनी काल जेन्ना आमकां कळोन येयलें तेंच्यांनी 35 जाणां कितें तरी सांगलें आनी आमकां आयज तेंच्यांनी रेकॉर्ड दाखयतना 10 ते 12 जाणांचो रेकॉर्ड दाखयलो. म्हणजे हो रेकॉर्ड आहा तो 12 जाणां जी बसतालीं ती आतां बसतालीं ह्या 6-7 म्हयन्यान कितें तरी आनी एक्चुली ती फ्रायडे बसतालीं पण आतां तेंच्यांनी मदीं डेली बसपाक सुरू केलें. आनी हेचे वयरसून एक कळपाक येता जर आमी रातचे वचून पळयशी जाल्यार तेंची भाजी बीन उरता कितें कितें फणस थंय उरलेलें आसता शकुंतलाच्या भोंवती तेच्या भायर क्रेटी मागीर साठ सगळें कितें आसा ते शकुंतलाच्या भितून थंय बांदतात आनी थंय उडयतात. सो आमी एक्शन घेतली की नो वेंडिंग झोन तो लास्ट कमिटीन आमकां सांगलेलें लास्ट कावन्सील मिटिंगेक फाटल्या पयलींच्या तेंच्यांनी घेतलेलें की नो वेंडिंग झोन
फक्त थंय शुक्रारचे बसपाक आमी अलाउड करता, चतुर्थीक, दिवाळी आनी क्रिसमस हे म्हाका दिसता तुमकांय खबर आसा. त्या प्रमाणे आमी तांकां सांगलें की तुमकां शुक्रारचे आमी अलाउड करता, मागीर क्रिसमस, चतुर्थी आनी दिवाळी आहा तांकां आमी अलाउड करता. आनी तेंच्यांनी थोड्यांनी आमकां हें केलें की आमी लोकल पिकोन हाडटा, कारण शिवोलची आहा, दिवीची आहा, शेतां करपी आसा. तेंच्यांनी आमकां प्रश्न केलो की आमी लोकल जे हाडटा तांकां कशें कितें. तेचेर आमी तांकां सांगलें, मार्केट इन्स्पेक्टर आसलो, सो त्या प्रमाणे आमी सांगलें की तुमकां लोकल जे आसा तांकां आमी तुमी जेन्ना लोकल कितें पिकोवन घेवन येतली तांकां आमी बीफ एंड पोक खंय खंय तरी हें करता बसपाक, कित्याक डेली ती येवची ना, केन्ना येतली पिकयता तेन्ना, किंवा बाय कडेन जो मार्केट व्हेजिटेबल आसा तो बाय कडेन आहा तेचे कडेन आहा. तेतून आनी एक कळोन येयलें की मार्केटान एकच जागो दिल्लो पळय, तेंच्यांनी तो जागो आपल्याक नाका म्हणून सांगलो पळय आनी भायर येवन बसली. तेचेरूय आमी तेंचें हें घेतलें की तुमी आमकां लेटर दिवचें की तुमकां तो जागो नाका, कारण थोडे कितें करतात रेंटाक दिता आनी कितें करतात भायर येवन बसतात. सो तेचेरूय आमी तेंचें आमी लिस्ट आउट करून घेतलें आनी तांकां आमी सांगलें की तुमकां जर जागो नाका जाल्यार तुमी लेटर दिया, आमी तो म्युन्सिपालिटीन मिटिंगेन कितें डिस्कशन करता आनी फुडलो प्रोसिजर करता. ह्या प्रमाणे हें ठरलेलें आसा. वेंडिंग कमिटी आहा पळय हो म्हाजो सेकंड टायम, पण लास्ट इयर वेंडिंग कमिटी काडपाचो प्रयत्न चालू आसलो आनी मिटिंगूय जाल्ली, खंय तरी मदीं बंद पडल्या, हे आमच्या हेतून येयला. पण आमी चीफ ऑफिसर, MLA आनी चेअरपर्सन ह्या कमिटीक घेवन आमी परत डिस्कशन करतले आनी तेचेर आमी तोडगो घेतलो जाता. घडला पळय वेंडराचो, त्याच्यानंतर ते शेनवारा घडला तो, त्याच्यानंतर ती आयज हांगा येयली आनी तेंच्या बरोबर आमचें डिस्कशन जालें आणि ज्या जाग्यार ती बसताली पळय तो जागो नो वेंडर झोन आमी एक 5-6 वर्सां पयलीं डिक्लेअर केलो. आनी थंयसर जे फ्रूट घेवन बसताले पळय तांकां आमी तितले काडले आनी दुसरे कडेन शिफ्ट केले, सो दॅट ती प्लेस आसा पळय ती क्लीन आसची म्हणून. शकुंतलेचें एक म्हापशाचें एंट्रन्स बरें क्लीन आसचें म्हणून. पूण सडनली आमचे नदरेक अशें आयलें की थंय डेली वेंडर बसता म्हणून. सो काल सॅटर्डे तांकां सांगलें की तुमी थंय बसनाका आनी तुमी फक्त फ्रायडेची बसा, नाजाल्यार तुमचे आमी काडून व्हरतले म्हणून. पूण थंय मोड दुसरोच घेतलो, कळ्ळें, मोड दुसरोच घेतलो की सेईंग दॅट आमचो कोण तरी कामगार आसा पळय तेणी तांकां अपशब्द वापरलो म्हणून. आनी मागीर ते कितें पुलीस कंप्लेंट केली आनी कितें केली. तेच्या नंतर ते आयज हांगा आयले आनी तेंच्यांनी सांगलें आमकां, तेंचें आमी आयकून घेवन तांकां आमी सजेशन ज्या प्रमाणे दिलें की बाबा तुमकां फ्रायडेचे थंय बसपाक दितले आनी जे सण येतात आमचे चतुर्थी, दिवाळी, क्रिसमस, त्या टायमार तुमकां 1 वीक किंवा 10 दीस तुमकां थंय बसोंक मेळटले फ्रिली कशें. आनी बाकीचे दीस तुमकां मार्केटान एकोमोडेट करता ते एग्री जाले आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिलें आमी त्या प्रमाणे एक्ट करता म्हणून. आनी इवन दो तुमकां दिलें आसतलें, सांगलां आसतलें तेंच्यांनी मागणे मान्य केले. आमची मार्केटान वेजिटेबल वेंडर्स आसा ती आयज आमकां हांगासर मुद्दम मेळपाक येयल्ली. तेंच्यांनी जे आमचे इश्यूज आसा म्हणजे तेंचे काल तांकां उखल्ली म्हणटा फ्रायडे, ते आमकां तेंच्यांनी इश्यूज आपले कितें आसा ते आमचे कडेन हाडले आनी आमी तेंचे आयकून घेतले. त्या प्रमाणे हांगासर आमकां कळोन येयलें की आमचे कडेन जे टोटल वेंडर्स जे आसा जे शकुंतला कडेन बसताले ते आमचे कडेन लिस्ट आसा ते अरावंड 17 आसा. पूण आतां तेंची जी हें आसा ती वाडलेली आसा, पूण तिंका मेसेजूच एक रॉंग गेल्लेली आसा की ती थंय बसचें म्हणून. एक्चुली आमचो तो नो वेंडिंग झोन आसा. आमी ऑलरेडी लास्ट कावन्सिलान ते रेजोल्युशन घेतलेलें आसा की थंय तो नो वेंडिंग झोन म्हणून, कित्याक सरावंडींग शकुंतला आमी ती क्लीन दवरपा खातीर थंय आमी अलाव करूंक नासलें. पूण आतां आमी ती रेजोल्युशन पाळून ते आमी थंय ना बसपाचें अशें डिसिजन जाल्लें आसा आनी ते कोणाक बसपाक दिवची ना. इन ओन्ली फ्रायडे
क्रिसमस, चवथ आनी दिवाळी ह्याच दिसांनी आमी तांकां बसपाक दितली अशें आमी तांकां सांगलेलें आसा आनी तेंच्यांनी तें मान्य केल्लें आसा. सद्या आतां जी फ्रायडे म्हणजे शकुंतला सोडून फ्रायडेच्या सोडून तेंच्यांनी बाकीचे दीस आसता पळय तेन्ना तांकां खंय तरी अकोमोडेट करपाक आमी ऑलरेडी एमांनी इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ले आसा. त्या प्रमाणे तो जागो सर्वे करतले ते आनी ते प्रमाणे तांकां मागीर थंयसर अकोमोडेट करतले. आणि काल ते वेंडर ते म्हणटाले कितें तांकां हे बी मेळना म्हणून जे पयशे दितात सोप्याचे बी ते आतां आमच्या नजरेक पयलीं येवंक नासलें. आतांच तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आमचो सोपो घेता पूण आमकां रिसिट्स मेळूंक ना म्हणून आमी तेकाय बी हाडून आमी विचारपाचो आमचो तशें आमी हें घेतलेलें आसा. मॅडम तुम्ही आतांच म्हटलें की जी एरिया आसा पळय शकुंतलाची ती नो वेंडर झोन, थंय कोणीच बसपाचें ना. तरी आसतना ते वेंडर्स थंय बसताले म्हणटा तुमी? हय, म्हणजे तांकां एक तर कोणीन सांगलें कित्याक आमकां तें कांय आयडिया ना. पूण जेन्ना आमच्या नजरेक येलें की थंयसर सगळे सरावंडींग एरिया सारकी मॅस जाता आनी कंप्लेनी येता म्हणून आमी अशें डिसायड केलें की तो आमी आतां फुडें अलाव करपाचें ना म्हणून. 17च्या भायर आसली तांकां आतां खंय जागो कशें कितें? तांकां अशें दिसून येता की तांकां मॅसेज अशी केल्या की आमकां बसप नाका म्हटलां म्हणून. पूण आमी तशें सांगूंक ना. आमी फ्रायडे तांकां बसपाक दितली जे 17 आसा तांकां आनी बाकीचे तांकां अकोमोडेट करता त्या प्रमाणे बसपाचें तेंच्यानी. आमी खंय बसप नाका अशें केन्ना म्हणूंकूच ना सरावंडींग एरिया. तेंच्यांनी सांगलें पूण मॅसेज हांगासर सारकी क्लियर नासली की कोणी म्हटलें कोणी कोणाक सांगलें अशें आयकूंक येता. सारकें क्लियर ना म्हणजे की तेंच्यांनी पुलीस कंप्लेन केल्यार न्हू तेचेर एक्शन जातली. तो पर्यंत आमचे कडेन कितें येता त्या प्रमाणे आमी बी करतली मागीर.